हांगा येयल्लो आसा, कालूच हांव पावला. मागीर म्हाका वचोन आमचे जे पार्टी ऑफिस आसा त्या पार्टी ऑफिसान हांव वचोन म्हाजे जितले कितें प्रश्न आसा जावं तेंचे कितें प्रश्न आसा हे मांडटलो, तेंचे कडेन विचार करतलो, तांकां कितें दिसता तेंय तेंच्यांनी सांगचें. कित्याक आमकां जाय की बरे भशेन बरे पद्दतीन हें सगळें जाल्लें आनी बरे पद्दतीन लोकां फुड्यांनी आमी आसलेले. म्हाका ती कांयच हें ना की ती सोशल मिडियाचेर जावं जो आमच्या मिडियाचेर माध्यमांतून जे इंटरनल डेमोक्रेसीचे कितलें कितें आसूं तें आमी मांडचें म्हणून हांव तुमचे कडेन हें करता, रिक्वेस्ट करता की ज्या पद्दतीन हें सद्याक चल्लां आनी कितें चलपाक जाय आनी कितें फुडें वचपाक जाय, इट इज इंटरनल डेमोक्रेसी मॅटर. आनी ते मॅटर जे आसा ते आमच्या पार्टी ऑफिसान जेन्ना हांव विजीट करतलो, कित्याक आजून पर्यंत हांव पार्टी ऑफिस बेरर जावं पार्टीचे जे कोण ऑफिस आसा तितून हांव आजून पर्यंत पावना. सो त्या टायमार वचोन हांव तेंचे कडेन कितें आसा तें तेंच्या बाबतींत आयकून घेतलो आनी तेन्ना तुमकां कितें आसा ती सारकी जाप दितलो. पळय कशें आसा, हांव तुमकां बेजबाबदारपणान ते कमेंट आनी स्टेटमेंट दिवपाक शकना. कित्याक म्हाजो जो कॉन्स्टिट्युशनान आसा त्या पद्दतीन हांव जो ऑफिसान वचोन जे कितें आसा तें मांडटलो. म्हाजे प्रश्न आसा तो तेंचे प्रश्न आसा, बाकीच्यांचे कोणाचे प्रश्न आसा आमच्या आमची जी पॉलिटिकल पार्टी आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचे, तेही प्रश्न कितें आसा नाल्यार तेंच्यांनी मांडचे. आनी हे इट इज ओपन फोरम, इट इज तुमकां कितें आसा तें तुमकां मागीर हांव तुमकांय ब्रीफ करता, तुमकां कितें सांगपाचें आसा तेंय हांव तुमकां. पळय कशें आसा, एलिगेशन्स ही खुबशीं जाता, वयता, फाटीं येता, फुडें वयता, खुबशे ते चालूच आसता. पण हांव तुमकां तेजेर कमेंट करपाक शकना आता, कित्याक लागून म्हाकाय पार्टी ऑफिसान वचोन, कित्याक तें सारकें आशिना जेन्ना हांव पार्टी ऑफिसान वचनासतना तुमकां एक स्टेटमेंट दिलो तशें जावपाक शकना. कितें आसा आमचें कितें म्हाजें कितें आसा तेंचे पार्टी ऑफिसांचे ऑफिस बेररांचें कितें आसा तें क्लॅरिफिकेशन कितें आसा एज पर द कॉन्स्टिट्युशन, एज पर वॉट एवर तेंच्यांनी कितें मागलेलें आसा त्या पद्दतीन हांव उलयतलो. मिटिंग घेऊन तुम्ही डिसाइड केलं की पार्टी टेक ओव्हर करू शकता म्हणून त्या त्याच्यातून क्लिअर केलं. पळय कशें आसा, पार्टी कोण टेक ओव्हर करूंक शकना, कित्याक इट इज अ डेमोक्रेसी. आनी जेन्ना पार्टी इज रजिस्टर्ड अंडर ECI तेका क्लॉजीस आसता, तेका कायदे आसता. आयज कोणी पार्टी टेक ओव्हर करतलो, पार्टी टेक ओव्हर करची ना हें सांगपाक शकना, कित्याक तेका पार्टी कोण प्रेसिडेंट जाता, ऑफिस बेरर कोण जाता, नाल्यार इलेक्शन जावन तें जावचें. आनी हांव तुमचे कडेन मागता बाकीच्या पॉलिटिकल पार्टींचेय तुमी विचारचें की तेंचे कोणाचें इलेक्शन जालां काय, ते नॉमिनेटेड आसा, ते सिलेक्टेड आसा, वॉट एवर ते तुमी विचारचें. पळय कशें आसा, तेकाच लागून हांव कितें म्हणटा की इंटरनल जे आमचे डेमोक्रेसी आसा तेज्या बाबतीन हांव वचोन आमच्या पार्टी ऑफिसान वचोन जे प्रश्न आसा ते प्रश्न घेतलो, आयकतलो, तेंचेय कितें आसा तेंय आयकतलो आनी तेज्या बाबतीन मागीर तुमकां सांगतलो. पळय मनोज परब आमचो लिडर, आमचो जो स्टार्टिंगच्यान आमचें जें काम आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स जावं रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष, हें काम आमी वांगडा मेळोन केल्लें आसा आनी म्हाका दुख्ख खूब जाता. तशेंच तोवूय म्हाज्या काळजान आसा. आमचें जें काम आसा तें गोंय राखपाक लागून आसलें आनी गोंय फुडें व्हरपाक लागून आसलें. अशें कांय ना वयर सकयल खूब कितें जातलें, पण हांव तें तुमकां बेश्टोच तुमकां सांगपाक सोदिना आनी बेश्टेच तुमकां ते गांवार पडपा सारकें हांव करूंक सोदिना, कित्याक बेश्टेच ते गांवार पडटा आनी मागीर तुमकां जाय तशें तुमी स्टेटमेंट मिडियाचेर घालतले. पळय हांवें तुमकां पयलूच स्टार्टिंगूच क्लियर केलें, तुवें मातशें आयकूंक जाय दिसता. मेडिकल रिजन जेन्ना 39 डेजचो प्रोटेस्ट जालो, म्हाजो हेल्थ ग्राउंड्स मातसो वीक जालो आनी खुबसो म्हाका प्रॉब्लेम जालो. त्या टायमारच्यान म्हाका मेडिकलाक लागून खुबसो इश्यू जाता, तेका लागून हांव मातसो आउट स्टेशन आसलो आनी हें तुमकां पयलीं स्टार्टिंगूच सांगलें. सो अशें न्हू की बाबा, आनी हांवें तांकां इन्फॉर्मूय केल्लें की हांव आसचिना म्हणून, तेंय तांकां इन्फॉर्म केल्लें. तेंच्यानी म्हाका जेन्ना CEC बॉडीचे जावं बाकीचे म्हाका प्रश्न येयले तेन्ना हांवें तांकां इन्फॉर्म केल्लें. पळय हांव हे प्रश्न हांव सांगपाक शकना. ते कितें आसा ते ऑफिसान वयता, ऑफिसान कितें आसा तें आयकता आनी त्या पद्दतीन तुमकां मागीर परत प्रेस ब्रिफींग दिता. हय डेफिनेटली. आतां हांवें पळय आतां हांव तुमकां कांय सांगपाक शकना प्लीज, कित्याक हांव तेजेर कमेंट करपाक शकना. कित्याक जेन्ना हांव ऑफिसान वयतकूच म्हाका तेजेर सारके कमेंट्स हांव दिवपाक शकतलो, नाल्यार तुमकां बेश्टेच हांव वयल्या वयर कमेंट दिवपाक शकची ना. पळय कशें आसा, आमी मातशें कितें आसा कितें ना हें सगळे तरेचे जे प्रश्न आसा हे हांव जेन्ना ऑफिसान वयतलो तेन्ना वचोन म्हाका मेळटले. मागीर तेज्या नंतर तेंकां कितें आसा, कित्याक पळय कशें आसा तें खंय आउट करप हें म्हाजे हितून ना. कित्याक म्हाका कितें येयलें कितें ना अशें खूब कितें जालें, पण तें हांवें केन्नाच आउट करूंक ना आनी केन्नाच तुमकां मिडियाक सोशल मिडियाचेर हें केन्नाच घालूंक ना. सो म्हाजें एकूच हें आसा की हांव जेन्ना ऑफिसान वयतलो, आमच्या पार्टी ऑफिसान वयतलो, तेन्ना पार्टी ऑफिसान हांव तेज्या बाबतीन उलयतलो, कितें आसा प्रश्न ते जाणून घेतलो. बाकीच्यांक कोणाकूय पार्टी ऑफिसान हें करपाचें आसा तें जे मनोजान इतले आपल्याच्या फेसबुक पोस्टार पोस्ट घातले, तेंची नांवां घेतली, तेंची नांवां घेतली, हे
एंटी पार्टी एक्टिविटीज वो आनी कितें खूब जाण करता सो हाऊ डू रिएक्ट ऑन ऑल दोस थिंग्स पळय कितें आसा हे जो कितें आसा तो फूल कॉन्स्टिट्युशनान आसा आयज कोणान कितें एलिगेशन घातलें कितें ना तेजेर हांव कांय उलोवंक शकना बट पार्टी हे कितें आसा हे क्लियरिफाय जे करपाक जाय वॉट एवर क्लियरिफाय करपाक जाय ते पार्टी ऑफिसान जेन्ना आसा तितून बट ना बट कशें आसा आमच्या जो पार्टी कॉन्स्टिट्युशनान कितें आसा त्या पद्दतीनूच चलतलें ते आतां तेजेर हांव कमेंट करपाक शकना ते तुमी तेंकां विचारता तुमचो पंच वांगडी तेका काढलो आणि तुम्ही त्यांच्या वांगडा दिसले म्हणून तुम्ही अँटी पार्टी ऍक्टिव्हिटी केली असो आरोप आशिल्लो जाल्यार आता तुम्ही जुलिया साल्मेदा वांगडा आसा का तुमच्या पार्टी वांगडा आसा पळय हांव सदांच म्हाज्या पार्टी वांगडा आसा आनी सदांच रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी ही जेन्ना स्थापीत केली तेजे फुडें व्हरपाक लागून आमचो सगल्यांचो एकटे रावन आमी काम केल्लें आसा आनी हें फुडें काम चलचें हेंय म्हाका दिसता आतां जो प्रश्न तुवें केला त्या प्रश्नाकूय हांव जाप दिता कारण कितें आसा कित्याक जेन्ना आमच्या मतदारसंघात म्हाका निवडून दिता अंडर कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडिया आमी वोट घेतलेलो आसा ह्या विधानसभेन जेन्ना विधानसभेन हांव येयलो तेन्ना वोट घेतला आयज कोणी नागरीक जेन्ना आमकां कितेंय कामाक लागून कितेंय तेंच्या व्हॉलंटरिली कामाक लागून येता तेन्ना आमी तेंची जाप जी आसा ती जावं तांकां कितें हेल्प करपाक जाय सपोर्ट करपाक जाय ते आमी करपाक जाय ही आमच्यांनी वोट घेतली आसा रायट टू इक्वेलिटी हो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा रायट टू आणि अनटचेबिलिटी जावं एबोल्युशन ऑफ अनटचेबिलिटी हे ऑलरेडी केल्लें म्हणजे अनटचेबिलिटी असो कांय प्रयास ना सो हे हांव तुमकां क्लियर सांगता की जेन्ना जेन्ना कोणी समज अशें हेल्पाक येता आयज कितलेशे जाण गोंयकार आमचे कडेन येता सपोर्टाक जावं हेल्पाक येता तेन्ना आमी जे तांकां हेल्प करपाक ओके इतली तुवें सीसीटी मिटींग अटेंड केला आणि आता सांगतो आपण ऑफिसान वयतलो म्हणून जाल्यार तूं ऑफिसान केन्ना वयतलो कितें आसा पळय हांव एकूच सांगता जेन्ना हांव निवडून आयलो येवच्या पयलू पासून खंयच्योय मिटिंग्यो ज्यो आसा ह्यो मिटिंग्यो हांवें सगळ्यो अटेंड केल्ल्यो आसा तशेंच तेच्या पयलू आमच्या एज अ लेजिस्लेटर जो म्हाजो प्रायमरी फोकस जो आसा तो लेजिस्लेटर म्हणून आसा तुमी मुद्दम हिस्ट्री काडून पळया विरेश बोरकर खंयच्याय कमिटीच्यो ह्यो जितल्योय कमिटी आसा ह्या कमिटींक एबसंट कितले फावटी आसा तो मुद्दम हिस्ट्री काडा मुद्दम तुमी पळया कोण आमदार थोडे जाण येत ना ते आसत ना पण हांव त्या प्रत्येक जे हेका मिटिंगी ज्यो आसता बिंग अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटिंग अ पॉलिटिकल पार्टी रेव्होल्युशनरी गोवन्स हांव त्या प्रत्येक मिटिंगेक वयता तशेंच विधानसभेन तुमी पळया खंयचे विधानसभा सेशन हांवें खंय सोडून गेल्लो आसा जावं कितें गेल्लो आसा हें तुमी पळया म्हाजी ड्युटी जी कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा ती कॉन्स्टिट्युन्सीची ड्युटी हांवें त्याच पद्दतीन निभयल्ली आसा जितली कामां आसा कॉन्स्टिट्युन्सीन ती हांवें कामां केल्ली आसा आनी फुडें कामां आसा तीय करता तशेंच जेन्ना जेन्ना म्हाका पार्टीचे रिप्रेझेंटेशन आसा त्या टायमार हांवें गेलो वॉट एवर कितें ना ते क्लियरिफिकेशन सगळें हांवें दिल्लें आसा सो हें कितें आसा तें हांव पार्टी ऑफिसान वयतलो आनी ते मागीर क्लियरिफिकेशन कमिटीचे मिटींग अटेंड केल्या असेंब्ली खबर आसा जो फॉर्मर प्रेसिडेंट आसा सांगलें ही हॅज स्पोकन अबाउट युअर परफॉर्मन्स इशू इन असेंब्ली तुझे परफॉर्मन्स लेवला विजयाक प्रेस केलो आनी तूं मिटिंगेक अटेंड केला तूं असेंब्ली अटेंड केला उलयता सो हाऊ डू यू गेट पळय हांव एक सांगता की म्हाजें परफॉर्मन्स कितें आसा कितें ना हे सगळे गोंयकारांक खबर आसा आनी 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 ना हांव सांगता गोंयकारांक खबर आसा गोंयकारांक दिसता फाल्यां हांव सांगद्री मतदारसंघान इलेक्ट जावन येयल्लो आसा लोकांक खबर आसा गोंयच्या लोकांक कितें आसा तें खबर आसा समज दॅट इज अप टू द पीपल हांव सांगपाक शकना फाल्यां कोणूय कितें सांगता हांव तेजेर रिएक्ट करूंक शकना ओन्ली बिकॉज ना तेंचे पळय काळजांचे पळय ना हांव एक सांगता काळजांतल्या मनशाचे बरें वायट उलोवप आसना आनी वायट समज हांव उलयलो नाल्यार इतले दीस खूब कितें जाल्लें हांवें केन्नाच तेजेर रिएक्शन दिवंक ना तुमकां खबर आसतलें आनी हें जे डेमोक्रेटीक वेन आसा म्हटल्यार जो इंटरनल डेमोक्रेसीन कितें लागता त्या पद्दतीन आमी पार्टी ऑफिसान वचून जास्त करतले पळय हांव पळय कितें केलां कितें ना तें आतां पळय हांगा कितें उलयता तें लागना बट जे पार्टी पळय तें जें कितें आसा पळय तें पार्टी ऑफिसान वयतकूच कळटलें कित्याक म्हाका कितें येयला तेजेर हांव लिगली तांकां कितें आसा तो पॉयंट मांडटलो ते पॉयंट मांडले म्हणटकूच म्हाका कळटलें की बाबा एक्झॅक्टली कितें जालां तें पब्लीक डॉमिनान तुमचें नांव घेतलें की बाबा तुम्ही मिटींग अटेंड केली ना काही मडगाव मिटींग झाली थंय एंटी पार्टी एक्टिविटी झाली तुम्ही ओवर करपाक ट्राय केले हे सगळं पब्लीक डॉमिनान आसा आनी तेंच्यानी उलयता प्रेसार उलयता जेन्ना प्रेसार उलयता जाल्यार हे फोटींग काय करायचं पळय हें तुमकां सांगता कित्याक पळय पार्टी कॉन्स्टिट्युशन जें आसा पळय कॉन्स्टिट्युशन म्हटल्यार तो बायबल ती गीता परत पुराण हें आमी पळयता फाल्यां कोण खंय कितें उलयता कितें ना हें तेंचेर आसा तें फुडलें पळय आसा पण हें जितलें आसा पळय तें पार्टीचें जेन्ना ऑफिस आसा ऑफिसान वयतलो तें पार्टीचे ऑफिस बेरर आसा तेंचे कडेन अपॉयंटमेंट घेता तांकांय विचारता आनी बाकीचे कोणाक आसा तांकांय विचार हांव तुमकां टायम एंड डेट हांव जेन्ना वयतलो आनी मागीर तांकां सांगता पळय हें सगळें जें आसा पळय प्रश्न आसा पळय हांव थंय गेल्या शिवाय तुमकां बेश्टो आन्सर दिवंक शकना तेजेर कमेंट हांव करपाक शकना सद्या कित्याक 3 महिने पार्टी बंद करपाचें पळय एकाच लागून हांव तुमकां एकूच सांगता की तुमी आतां म्हाका प्रश्न करतले हांव परत तेच सांगतलो सो म्हाका एकूच जाय की आमचे जेन्ना ऑफिस बेरर थंय ना जाल्यार हांव सांगपाक शकना परत पार्टी प्रेसिडेंटशीप घे म्हणून रिक्वेस्ट करतलो पळय हांव एकटो सांगपाक कोण कित्याक सगळे जे पार्टी ऑफिस बेरर्स आसा कॉन्स्टिट्युशनान सगळे कमिटीज आसा जावं बाकीचे फाउंडर मेंबर्स आसा अशे खूब तरेचे कॉन्स्टिट्युशन बरयल्लें आसा हें सगळें जें आसा तें आमी ऑफिसान वयतकूच कळटलें
मेळटलें न्हू. ओपिनियन पळय पर्सनल म्हाजें ओपिनियन इतलेंच आसा की कितें जाता तें डेमोक्रेटीक वेन जावपाक जाय आनी डेमोक्रेटीक वेन हें फुडें चलपाक जाय. फक्त म्हाजो पर्सनल हें तुमकां सांगलां हांवें कितें जें आसा तें डेमोक्रेटीक वेन जावपाक जाय, कॉन्स्टिट्युशनल वेन जावपाक जाय आनी तें कॉन्स्टिट्युशनल वेन जावपाक वोटिंग जाय कमिटीन की म्हणून परत कितें हाडपाचें तितून तुमचें वोटिंग ताका परत हाडपाक आसतलें काय नाका. पळय कॉन्स्टिट्युशनाचें तुवें हें आसा पळय तें आमी ऑफिसान वचूंक हांगा आतां प्रेस मिडियान आमी उलयले ते तुमी आनीक बोलता कितें घालतले. एंटी पार्टी एक्टिविटीज केल्ल्यो तुज्या हिसपान पळय लुसियन पार्टीला रॉंग केलें हो पळय बसला लुसियन रॉंग केला तो एंटी पार्टी एक्टिविटी हो पळय बसला पळय एंटी पार्टी एक्टिविटी कितें केला ना हांव एक सांगता की इंटरनल डेमोक्रेसी अंडर खूब कितें कितें जाता, खूब जाणांचे दुसऱ्यांचेय जाता, सगळ्यांचे ते असतात. पण हांव तेजें कितें क्लेरिफिकेशन आसा ते पार्टीच्या हितून वचून म्हाका क्लेरिफिकेशन दिवपाक जाय तेजें आनी कितें म्हणून कमेंट तू करूं. दी तिका नो डाउट तू तुमच्या पार्टी बायलांकडे पब्लिकली सांगला तुमच्या हितून एखाद्या पोस्ट घातल्या तुमच्या ऑफिसात तुका सांगले होते ती सांगात सोड ना ते कितें कितें आसा पळय हांवें तेजेरूय वॉट एवर रिप्लायज म्हाजे सायडीचे आसा ती हांवें दिल्ली आसा. सो अपार्ट फ्रॉम दॅट आनी कितें आसा जाल्यार हांव थंय वचून आमची बसका घेवन कितें उलयतलो. पॉलिटिकल टायमार मेळटलो काय क्लॉक टायम येतलो. दोन्ही टायम धरा तुम्ही पॉलिटिकल आसात आनी क्लॉक टायम दोन्ही आसतले. ना कितें आसा जाणा मरे हांव सद्याक नासलो गोंयान, हांव गोंयच्या भायर आसलो. आतां येवन म्हाका ऑफिसान वचून उलोवचें पडटलें कितें जालें कित्याक लागून हें केलां आनी हांव सीईसी मिटिंगेकूय नासलो. सो आय कांट टेल हे तुमी सीईसीचे मेंबर आसले ऑफिस बेरर आसले दे कॅन गिव अ प्रॉपर क्लॅरिफिकेशन. सांगले हितून हितून कळटा की आतापर्यंत जे घडलां तेच्या तुझ्याकडे कांयच नॉलेज ना कांयच पळय कशें आसा मरे आतां कशें आसा मरे घरांतल्यो खबरी मरे भायर घालप आसना. सो आतां पळय आतां ज्या तरेन हांवें तुमकां कितें सांगलें की घरान जेन्ना आमी वयतले तेन्ना हांव घरान उलयतलो कितें आसा ते प्रश्न आसा ते वयर सगळे कितें आसा तेय म्हणटले हांवूय म्हणटलो. घरान आतां वयतलो घराक ऑलरेडी उजो लागलो तुमच्या पळय घरा खूप आरोप केले तुझ्याकडे डिस्कस केला. पळय थोडे म्हाका आमचे जे हे आसा ब्लॉकाचे आसा तेजे म्हाजे कडेन उलयल्ले आनी तेंच्यांनी प्रश्न म्हाजे कडेन मांडले. खुबशे तांकां प्रश्न दिसले जे आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी कमिटी आसा तेंचे. सो तेंच्यांनी म्हाजे कडेन मांडलेले. सो पॉयंट हो एक सारको बरो प्रश्न केला. खुबसो अफवा घालता आनी कितें कितें जाता हांव काँग्रेसीन वयतलो हांव आनी खंय वयतलो अशें तशें जाता अशें कांयच ना. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षा वांगडा जे आमी स्थापीत केल्ली आसा आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो फुडें व्हरपाक जाय गोंयकारा खातीर आनी गोंयच्या हिता खातीर. आमकां खबर आसा काँग्रेस कशी आसा बीजेपी कशी आसा हें सगळें आमकां खबर आसा. सो हेजेर हांव आनी प्रश्न तुमी ज्या तरेन सांगलेले आसा हांवें प्रत्येक जाणांक जाता तितले प्रमाणान म्हाजे प्रश्न तुमचे आन्सर केल्ले आसा. पण एकूच तुमकां सांगता की गोंय हें उरपाक जाय गोंय राखपाक जाय जाल्यार आमी एकजूटपणान हें काम करचें पडटलें. आयज गोंयांत कितलेशे विशय आसा हे विशय आमी हायलायट करूंक जाय. आयज 39A सारको जो ज्वलंत विशय आसा हो ज्वलंत विशय गांवांनी व्हरपाचो प्रयास आनी जो लोकांक मेळपाचो लोकांक घेवन आमी हे जे नाका जाल्ले जेंच्यांनी अमेंडमेंट हाडल्या कायदे हाडलेले आसा हे भायर मारपाचो प्रयत्न जो आसा आमी करता. तुझ्या मुखांनी तुका हायलाइट केला तू तुका सांगत ना डेफिनेटली आरजीपी पक्ष हो आमचो पक्ष आसा. आमी सगळे एकजूट रावन आरजीपी पक्षाद्वारे एकटे रावन आमी काम करतले आनी फुडें 2027 इलेक्शन लढतले. पळय हांवें आतां तुमकां आन्सर दिलो अध्यक्ष पदाचे ते कितें आसा ते इलेक्शनाचे हेजेर जावंक शकता हांव तेजेर सांगपाक शकना आनी इट इज इंटरनल डेमोक्रेसी मॅटर. थँक्यू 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 पळय हांव तुमकां एकूच सांगता जें कितें हें आसा तें पार्टी ऑफिसान वचून आनी पार्टी कडेन मेळोन आमी उलयतले. तुमकां तेजे वयर तुमकां हें आसा तें आफ्टर सेकंड ब्रिफींग जें आसा ती तुमकां दितलो त्या ब्रिफींगेक तुमकां क्लेरिफाय करता. 39A सायड इफेक्ट म्हणून 39A सायड इफेक्ट कितें पळय 39A सायड इफेक्ट तुमी पळयता आयज गोंयांत 39A सायड इफेक्ट तुमी पळयता आयज गोंयांत कितें पद्दतीन न्ही कामां चालू आसा ती 39A लागून गोंय काबार जाता हो सायड इफेक्ट. आनी आतां पळय तें हांव सांगपाक शकना. हांवें कितें आसा तें म्हाजें सांगलेलें आसा तुमकां. जुले सांगलें आपण तुमचा तो हिंदूच्या अगेन्स्ट फेरिजम एक सेंटिमेंट हट करता म्हणून पक्षाने हे केला आणि सीएम स्टेटमेंट पळय सीएमाचो कितें स्टेटमेंट आसा हो सीएमाक खबर आसतलो आनी तुमी पळयतात जाल्यार सद्याक कोण कोण गोंयांत हाडटा कोण कितें स्टेटमेंटां दिवपाक हाडटा ते स्टेटमेंट दिता. गोंयांत मागीर जो लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन जाता जो आमचो पीस जो आसा तो पीस पिड्यार जाता. सो अशे खुबशे प्रयत्न हे करूंक सोदता अशें तरी म्हाका दिसता. पोस्ट घातला
पोस्ट घातलो सो तेजेर कितें पळय कशें आसा आतां खूब जाण खूब कितें कितें म्हणटा हांव तेजेर तुमकां रिएक्शन दिवंक शकना कित्याक प्रत्येक जाणांचे कितें कितें आपणाचे पर्सनल हेचेर आसा थँक्यू जाल्यार पुरो थँक्यू पळय हांव एक सांगता कॉम्युनल हेट्रेड कोण कोण करता म्हणटा पळय हे जे आसा ते पार्टीचे हितून बसना आणि पार्टीचे आमच्या जो कॉन्स्टिट्यूशन आसा तितूनय बसना आतां फॉर एक्झाम्पल तुमी आतां एक प्रश्न करता आतां पार्टीचे मेंबरूच ना जाल्यार तेजेर आमकां प्रश्न आसा कित्याक थँक्यू One is good meeting you and Manoj now. थँक्यू सगळे बरें आसा सगळे कूल आसा थँक्यू हय सगळे बरें आसा म्हटलें मरे तुमकां थँक्यू